आनी घेवपाचो आसा कसो मिटींग पंचशताब्दी महोत्सव 26/11/2025 ते 7/12/2025 कोकण पर्तगाळ जिवोत्तम मठ हांगासर जाता। खासा करून श्रीमान विद्याधीश तीर्थ श्रीपाद वडील स्वामीजी हांच्या अध्यक्षते खाली हो कार्यक्रम जाता। हांव तांकां ह्या कार्यक्रमाक पर्तगाळ मठ हांकां स्वामीजी खूब खूब शुभेच्छा दिता पयल्यात पयलीं। आनी ह्या कार्यक्रमाच्या उक्तावणाक 550 वर्सां पुराय जाता ह्या निमित्तान माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी ह्या कार्यक्रमाक इनॉग्रल करपा खातीर ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजीक आपयल्या। 28 तारखे दीस माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी दनपारां 4 वरांचेर ह्या पुराय कॉम्प्लेक्साचें इनॉग्रेशन करपा खातीर हांगासर येता। ताजो रिव्यू घेवपा खातीर हांव हांगासर आयिल्लो। आमचे CS DGP एंड कलेक्टर साउथ SP साउथ एंड रेस्ट ऑल द ऑफिसर्स आज रिव्यू घेवपाक हांगासर पावल्या। सरकार म्हणून इट इज एन एप्रॉक्सिमेटली हांगासले काही बेजीक इन्फ्रास्ट्रक्चर जे जाय खरें म्हणजे पुराय मठ हांच्यांनी जवळपास मोर दॅन 170 crores of rupees तांच्यांनी हांगासर खर्च केला। आनी इट इज एन गोंया सारकेल्या स्टेटी खातीर इट वील बी द टुरिस्टीक डेस्टिनेशन। सगळ्यात व्हडलो रामाचो स्टॅच्यू, प्रभू रामचंद्राचें मंदिर, विठ्ठल देवाचें मंदिर, एक पुराय कॉम्प्लेक्स हो तेंच्यांनी खूब ब्युटिफूल कॉम्प्लेक्स केल्लो आसा। आनी ताच्या खातीर लागपी एक सपोर्टीव इन्फ्रास्ट्रक्चर हो गोंय सरकारच्या वतीन ताका सपोर्ट करपा खातीर आमी सरकारच्या वतीन ताका सपोर्ट केला। 28 तारखे दीस मुळात प्रभू रामचंद्राची मेन मुर्ती हाजें इनॉग्रेशन आनी पुराय ह्या पंचशताब्दी महोत्सव हाजें इनॉग्रेशन हे 28 तारखे दीस जातलें। एक्सपेक्टेड क्राउड 10 दिसाच्या भितर पुराय देशभरांतल्यान ह्या 550 वर्सां पुराय जाता म्हणून हजारांनी लोक ह्या कार्यक्रमा खातीर हांगासर उपस्थित रावतले। पण मेन माननीय प्रधानमंत्री कार्यक्रम रिवायव घेवपा खातीर हांव हांगासर आयिल्लो। एकंदर पुराय रिवायव घेतल्या उपरांत आमी पळयता की हे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्या हस्ते इनॉग्रल जातलो आनी एक वर ते 1.5 वर हो इनॉग्रेशनच्या कार्यक्रमाक ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर हांगासर उपस्थित आसतले। तांच्या स्वागताची जय तयारी गोंय सरकार म्हणून आमी केल्या आनी पर्तगाळ मठ म्हणून तांच्यांनी केल्ली आसा। हांव परत एकदा म्हणजे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्या ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान गोंयांत स्वागत करता आनी म्हज्या सगळ्या डिपार्टमेंटा कडल्यान रिव्यू घेतल्या उपरांत ऑलमोस्ट तयारी आमच्या कडल्यान पुराय जायिल्ली आसा। मठाच्या बेजीक इन्फ्रास्ट्रक्चराची तयारी तशी 25 तारखे पर्यंत पूर्ण काम हे पुराय जातलें हाची आमी अपेक्षा दवरता। हांगासर लागपी ईच एंड एवरी मायन्यूटली बारीक बारीक गजालींची बारकायेन पळोवणी हांवें स्वता केल्या। खरोखरूच एक एट्रॅक्टीव असो प्रोजेक्ट म्हणजे आमी म्हणटा तशें 550 वर्सां जरी ह्या मठाक पुराय जाता आसत जाल्यार फुडल्या 500 वर्सांक जावपी अशा पद्दतीचो इन्फ्रास्ट्रक्चर तांच्यांनी हांगा तयार केला। आनी तयार केल्लो इन्फ्रास्ट्रक्चर जर पळयत जाल्यार गोंयाच्या टुरिजमान आमी जशें म्हणटा की आनिकूय भर घालपी असो हो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा आनी टुरिस्टाक एट्रॅक्ट करपी अशा पद्दतीचो हो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा। आमी जेन्ना म्हणटा की गोंय हे स्पिरिच्युअल टुरिजमांत फुडें वता, पर्तगाळ स्वामीजी हांच्यांनी ह्या इन्फ्रास्ट्रक्चरान आनी स्पिरिच्युअल ग्रोथ ही गोंयची आनी खूब मोठ्या प्रमाणांत वाडयल्या। हांव तांचेय बी हे मठाचे स्वामीजी आनी तांचे पुराय पदाधिकारी हांचेय बी खूब खूब अभिनंदन म्हणटा की गोंयच्या ह्या टुरिस्टीक डेस्टिनेशनांत तांच्यांनी ह्या मठाच्या निमित्तान आनी एक बरें स्पिरिच्युअल एट्रॅक्शन सेंटर पर्तगाळ आपल्या मठांतल्यान क्रिएट केल्याच्या बद्दल हांव सगळ्या आमच्या ऑफिसर्स जे कामान आसा ताका ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन्स दिला की तांच्यांनी आपापले बाकीचें काम सगळें तत्परतेन जाता तितके बेगीन पुराय करचें हें सगळ्यां कडेन सांगलेलें आसा। एकंदर म्हाका दिसता तयारी पूर्णता पुराय जाल्ली आसा। आमी 28 तारखे दीस PMच्या विजिटाची वाट पळयता। हांव परत एकदां गोंयकारांच्या वतीन तांचें स्वागत करता। सर कसो येवपाचो अरेंजमेंट सर प्रायम मिनिस्टर ती तांचेर डिपेंड आसा। ते बाय दाबोलींच्यान येतले काय कर्नाटकाच्यान येतले देर सेक्युरिटी पॉयंट ऑफ व्यू। सर कुंकळ्ळी टू बाळ्ळी ह्या सायडीक येवपाक भयंकर त्रास जाता वाहतुकीक। थंय ट्राफीक सामको जाम उरता आनी ह्या दिसांनी सबंद देशांतल्यान लोक येतले थंय कितें ट्राफीक अरेंजमेंट जातलें त्या भागांक? कुंकळ्ळी टू बाळ्ळी ही पुराय आमी जाता तितल्यो व्हेकल्स ह्या पर्टिक्युलर त्या टायमार म्हणजे दिसाच्यो हेवी व्हेकल्स थोडो वेळ बंदय दवरतले। म्हाका खबर आहा ते जंक्शन एक कंजेस्टेड जंक्शन आसा
ते आत्ताच्या घडीक वाडोवंकूय मेळना. बट इन लॉंग रन आमी बायपास जो प्रपोज केला तो बायपासाचें काम सुरू जातलें आनी फुडल्या 1.5 ते 2 वर्सांच्या भितर हो बायपास पुराय जातलो. हो बायपास पुराय जाल्या उपरांत कुंकळीच्या जंक्शनाचेर तशा पद्दतीचें कंजेशन जावचें ना. डायरेक्ट येवपी व्हिकल ज्यो सगळ्यो आसा त्यो डायरेक्ट भायल्या भायर मडगांव टू काणकोणा पावतल्यो. सर जो पार्क करता न्हू ह्यो गाडी चड ट्रॅफिक जाम करता, रस्त्यार लोक पार्क करूंक वता. ह्यो खंय तरी काडली जाल्यार पुलिसांक इन्स्ट्रक्शन दिला सगळे पार्किंग काडचें म्हणून. थँक्यू. सीएम सर तुमी परत काणकोणा येतले हें पळोवपाक? नेक्स्ट माझा विदीन 25 तारखेक येतलो. थँक्यू सर.